आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकभर तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावभयणींनो, आमी संध्याकाळच्या 29व्या आयताराक भितर सरता. आनीक आयज जी कोण बापाचें उतर आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येतात अशें आमचो विशय. देवाचें उतर आयकतात म्हणजे मेंढऱ्याचो, खऱ्या मेंढऱ्याचो आनी एकल्याच मेंढऱ्याचो ताळो आयकतात ती जेजूशी, जो देवान ह्या संवसारान धाडलो एक मेंढरो कसो, एक जोडी कसो, ताच्याशी येतात. आनी जी कोण आयकना, जी कोण दुबावता तांचें कितें जाता कोण जाणा. पूण आयज जेजू आमकां एक शिकवण दिता, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो. पूण तेच बरोबर तो लोकांक एक फटाको दिता, शॉक. हांव उंडो दिता तें म्हजेंच नास. जायते जाण जेजूक सोडून गेले, पूण आमकां हे बाच्या भावंडो एकठांय येवन पवित्र मिसाचे भेटेन म्हाका घेवन ह्या भेटेक आमी खात्रीपणी तयारी करुया. हांव पातकी सद्गुरूदार देवा आनी तुमकां भावभयणींनो, सगळ्यांक विचारून सांगता, मनार चिंतून कानान विचारून वायट कामांतून बरें सोडून हांवें जायते कागां केले. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो अपराध. देवाचो कडेन सदांच बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावभयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं सोद पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमया काकूत कर. देवाची महिमा आमी सांगाती उचारुया. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती संवसारी सर्वेस्परा देवा सुखीच्या दया सर्वपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका आदीक आसा, तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्यास्ता, सुमया देवा, देवाचे शिके, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्या बसताय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सूर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, बाप म्हणून उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायलें दायज आमी झोडूशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव, जो तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रात सुदिता सासणाच्या सासणान. बसून देवाचें उतर आमी आयकुया. राजाच्या पयल्या पुस्तका वयले वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट सोडून अरण्यांत गेलो आनी एका रोटाक झाडा खाल बसलो आनी आपणाक मरण अशें ताणें म्हणलें, सोडेस्परा, आतां पुरो, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें सोड भोंवती नदर मारली आनी आपले तकलेची गरम फातराचेर भाजलेली भाकरी आनी उदकाचें आयदन पडलेलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो.
पूण सोरेस्पोराचो दूत आनी एक फावट परतो आयलो आनी ताका हात लावन ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटूच तो उठलो आनी खाण पिवन त्या जेवणाचे घोटाळे 40 दीस आनी 40 राती ओरव्याक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचे उतर आमचो जबाब जातलो, चाकून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोगाल गोड. म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोगाल गोड. सगळ्या वेळा सोरेस्पोराक दिमासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सोरेस्पोरा सवें म्हज्या ओतम्याक गोडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोष. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोगाल गोड. म्हजी सांगाती सोरेस्पोराची किर्ती गाजोवयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वखाणुया. सोरेस्पोराक हांव आशोवन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवाडटा. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोगाल गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां केदीच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवाडलो. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोगाल गोड. भागवत पावलो एफेसकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचो. भावा भयणांनो, देवाच्या पवित्र ओतम्याक दुखेस करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिश्यांक तुमकां खुणावून दवरल्यात. सगळी कुसांबोळाय, राग, क्रोध, चालयो आनी सगळे तरेचे खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेका थंय दयाळ आनी काकूट होवन जायात. क्रिस्ता सवें देवान तुमकां बक्षिल्ली, तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमळाचे देणे आनी योद कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाचे आपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियात. देवाचे उतर उद्गार. सोरेस्पोराक जय जय. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलेलो जिवो उडो. वो उडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. सोरेस्पोराक जय. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां भाग्योन जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ कमा. स्वर्गांतल्यान देंवलेलो जिवो उडो. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलेलो जिवो उडो अशें जेजून म्हणलें देखून जिदेव लोक ताचेर हुमकणूक लागलो. ते म्हणटाले, झुजेचो पूत न्हय हो, ताचे आवयक आनी बापायक आमी वळखता न्हय. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूं येता. आनी जेजून ताका जाप दिवन म्हटलें, तुमचेच मदें फुटफुटू नाकात. म्हाका धाडल्या त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हज्याशी ओडून हाडले शिवाय कोणाच्यानूच म्हज्याशी येवंक जायना. आनी म्हज्याशी येतल्या मनशांक हांव निमाण्या दिसाक नव्यान जिवंत करतलो. ती सगळे देवान शिकयलेली मनशां जातली आनी अशें प्रवाद्याच्या बरोवपांनी मेळटा.
जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवातान आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोच सांगतां, जो कोण विस्वास दिवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उडो तुमच्या पुर्वजांनी वरण्यान माना केलो आनी ती मरून गेली, पूण हो सास स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उडो. कोणूय तो खाता जाल्यार तो मरचो ना. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितां तो म्हजेंच मास. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, आरे हो आनी आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें क्रिस्ताताय म्हज्या प्रतीच्या बाबा भयणीनो, पॅन्डेमीक काळार आसुनूय बीन आमकां थोड्याशा जाणांक जी हांगा आल्तारा मुखार आसा ते तुमच्याय पासून आमच्या मनान आनी काळजान तुमकां एक करून एक पवित्र मिसाची भेट तुमच्याय देवाच्या मनाक भेटयता. आनीक ही आमकां सगळ्यांक एक संदी. ऑनलायन तरी मीस आमचे बिरबजेन जालेले आमी खास पळोवंक. आयचो नियाळ आमी असो सुरू करुया. गेल्ले 30-35 वर्सां लायफ इन्शुरन्स वा इन्शुरन्स कंपनी गोंयांत जायत्यो आयल्यात आनी एक कंपनी एक भाशेन आपली ऑफर परजळीत करून दाखयता, एट्रॅक्टीव करून दाखयता. कोण लोक तांचेर फात येता आनी त्यो लायफ इन्शुरन्सीक आपली भरती करून घेता आनी आपल्याक फायदो मेळटलो काय म्हण अशें जावता. चडसो लोक तांचे कडेन तितले पयशे नात, तांकां ती इन्शुरन्स आनी नाका. थोडोसो लोक ते आनी कोण पयशे हायत आमचे वा तेंची एक ट्रीक असो लोकांक दुबावता. पूण जायते जाणांक एक्सिडेंट जाता तेन्ना, दुयेंत जावन व्हडलें दुयेंस जाता तेन्ना ह्या इन्शुरन्सीचो जायतो फायदो जाता. मरून वयतल्याक लायफ इन्शुरन्स करीत तर तांच्या कुटुंबाक जायतो फायदो आनी आदार मेळटा. जेजू क्रिस्ताच्या भयणीनो, आयज आमच्या मुखार एक नवी शिकवण दवरता. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो अशें तो आव्हान आमच्या मुखार अशें तो आमकां शिकयता. आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक उंडो दिता तो हांव म्हजें मांस. हें आमी शिवर्तमानान आयकलां. मांस आनी कोण खाता काय मनशाचें असलें शिकप आनी असलें उलोवप कोणाच्यान मानून घेवं येता. इन्शुरन्स कंपनीचे सुचोवण्यो एडवर्टायज सोडून घेतल्यार जायत्या मनशा भाशेन जायते जिदेव लोक जेजूचे आयकताले ते ताका सोडून गेले. आनी देखीन जेजून देखून लास्टाक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात वसात. आनी पेद्रून म्हणलें, सायबाकूय आमी वयतल्या, तुजे सशी मेळटात आमकां सासणाच्या जिविताची उतरां. एक वस्त आमी ती पळयता, ती लोकां मदें खूब पडली. जे जेजू मानताले आनी ताचे स्विकारून घेताले शिकोवप, ते जेजूशी रावतात आनी हे जेजूक सोडून वेतात. रावतात तांचें कितें गाय, तांकां कितें भासयता जेजू, तांकां जेजू सासणीक जिवीत भासयता. आमी जाणा उंडो खायना जाल्यार आमी मरतले. आनी तेच भाशेन उंडो जसो आमचे कुडीक एकदम गरजेचो, तेच भाशेन आमच्या सासणीक जिविताकूय बीन जेजू एकदम गरजेचो. देव एकदम गरजेचो हें आमकां जेजू आयचे शिकवणेन सांगूंक सोदता. जरी तर आमचो आत्मो जियेतलो जाल्यार ह्या जेजूक आमच्या जिवितांत स्विकारूंक
जेजूक आमच्या जिवितान आमी कशें स्विकारून घेतात, ताचें उलोवप आनी ताची शिकवण आसा, ताची तत्वां आसा, ताची देव शिकवण आसा. मागीर ही म्हजी कूड पवित्र संस्कारान जेजू आमकां हाजीर मेळटा आनी आकाय बरें ह्या तेंपार आमी ह्या पवित्र पुण्यां जेजूक घेवपाक, देव घेवपाक कितले आमी आशेता आनी लादयता. कांय बरें व्हडपण तें आमकां आमी जिव्या जेजूक ह्या जिव्या उंड्यार भोगता, कित्याक हेच जुवांच्या सव्या अभ्यासरान जेजून आमकां शिकयलां आनी तें शिकयलां तें आमी सत मानता. आनी जी व्हडली भासावणी देवान आमकां केल्या, जेजून आमकां केल्या, की आमकां सासणीक जिवीत मेळटलें म्हणून ताचेर आमी विस्वास ठेवता. आनी ही जिविताची वाट ताचे उतरांचेर आनी शिकवणेचेर पातळून आमी फुडली चांच मारता. जी कोण जेजूचें उतर आयकून घेनात ती आयज पवित्र सभेन नात. अपवित्र सभेन आसलेली जाल्यार सवकात सवकात सोडून गेल्यात, कित्याक तांकां खरो अर्थ ह्या जेजूचे शिकवणेचो मेळूंक ना. फुडें ताणें जेजूचें शिकोवप बारीकसाणेन आनीक वाचूंक ना आनीक आयकूंक ना. आमी पळोवया आयच्या पयल्या वाचपान एलिजा प्रवादी, एक फडेकार प्रवादी, मोइजेसाकूय तो जेजूचे प्रकाशणी जाता तेन्ना थंय दिश्टी पडलो. आनी एलिजा प्रवादी देवान ताका एक काम दिल्लें आहाब राजाच्या कारबाराच्या तेंपार. तो तेन्ना जियेतालो. सगलो लोक इस्रायलाच्या देवाक सोडून आहाब राजा एक दुसऱ्या जातीच्या कातीच्या देशाच्या राणी कडेन क्वीन जेजेल म्हणटा तेजे कडेन काजार जालो. आनी जिद्यो जावनूय बीन ताणें राणी कडल्यान दुसऱ्या धर्माची ह्या दोंगरार त्या मंदिरान देवूनय त्या मंदिरान लोकांनी केल्ल्या देवाची पुजा करूंक सुरू केलें आनी लोकांनी तशेंच केलें. आनी अशें करून ताचे प्रवादी बीन कुड्ड्या देवाचे प्रवादी बीन जायते आसले. आनी ते पासून एलिजा प्रवादी एक मुर्दो म्हणटा, कितले म्हूण तुमी अशें करून देवाक भोगयतले, कितलो तेंप म्हणून देवाची भक्ती करतले इस्रायलाच्या देवाची, आनी तुमचेय तुमी आचार पाचार आनी वयल्यान कुड्ड्या देवाक बसपाचें घेवन बसतले. आनी ताणें एक व्हडली चॅलेंज मारली. आनीक ती चॅलेंज आमकां बायबलान वाचल्यार दिसून येतली. हांव शॉर्टकट सांगता. शेकी ताणें चिंतलें की एक चॅलेंज मारून खरो देव कोण तो उगडापे करून ताणें 450 प्रवाद्यांनी आपल्या देवाक आपले मागणे करूंक लायले आनी देव मागून तांचें आयकता आनी उपरांत तांची भेट स्विकारता जाल्यार तुमचो खरो देव दिसभर ते मागणे केले पूण तांचें कांय जावंक ना. उपरांत वेळ येता एलिजाचो आनी एलिजा आपलें धान भेटयता आनी देवाक मागणे करता, भावार्थान मागणे करता. एकलो प्रवादी वर्सीस 450 प्रवादी. कितलो काळजीदार तो, कित्याक तो देवाचेर हात येतालो. आनी त्या उपरांत ताणें देवान ताका ससाय आपली दाखयतच, आपली महिमा दाखयतच, ताची भेट मानून घेतच सगळ्या ह्या 450 प्रवाद्यांक जिते मारले. आनी आतां ही क्वीन जेजेल आहाबाची बाय हाका मारूंक रावता. 24 वरां भितर तुका नाच करता अशी ती एक उद्गार सोडटा. आनी हाका लागून देवाक भियोना, देवाक लागून देवाच्या कामाक तो पडोन वचूंक ना. पूण जेन्ना जेजेल जावना एक दुस्मान रागान वता तेन्ना तो पळोवन वयता, पयस पावता आनी व्हरोण्यान तपल्या उपरांत तो एका ल्हानशा झाडाचो विसव घेता आनी थंय कितें घडटा तें पळया. तो विसव घेतलो आसता तेन्ना म्हणटा, अरे आपणें कितें केलें, सायबा हांवें तुजें सोत उडयलो आनीक सोत तें केलें, पूण आतां म्हजें कितें, आतां म्हाका वर, आतां म्हाका मोल दी असो तो उद्गारता. आनी तसो उलयता उलयता देवा कडेन ताका न्हीद पडटा आनी उपरांत मागीर कोण येता आनी हात लायता, उठ. आनी तो उठून सरकून तें पळयल्यार त्या व्हरोण्यान घर आसचें ना, कांय आसचें ना, पूण तिका फातराचेर भाजलेलो उदक मेळटा आनी एक जग उदकान भरलेलें. तो बरो खाता पियेता आनी न्हिदता, परतून ताका हात लायता, उठ आनीक खा आनीक पिये, कित्याक तुवें जाय ती वाट चलूंक जाय. खरें पर्वतार आमी एलियास नबी सारकी हें गायन तुमी आयकलां.
सो देव आपल्या बरोबर उबो रावता ताका सांगिना उचलयांनी देखून ताका तो सर्तींचो उंडो फातरार भाजलेलो काडून दिता जेजू उलयता आपण स्वर्गांतल्यान देंवलेलो उंडो मान्ना मोइजेसान तुमकां दिवंक ना आपल्या बापान दिलो असो शिकयता. तर प्रितीच्या बाबडीनो एलिजा हे दुसरें वाचप आनी पयलें वाचप आमकां हेंय शिकयता आनीक शेवटमान देखून देवाची आयकतात ती म्हजी म्हणजे जेजूचें उतर आयकतात ती जेजूची जाता. तर बागीर पावलो आमकां कितें सांगता आमी आमचो नियाळ आयज सोंपयतना बागीर पावलो अशें सांगता आमकां एकठांय आयज कितें धरता काय आमच्या कुटुंबान आमचें जेवण कित्याक जेवता थंय आमी सगळीं एकामेकाक मेळटा आमच्या घराचो कारभार आनी घराच्यो आमचे डेली एक्सपिरियन्स एकामेका कडेन शेअर करता. तेच भाशेन प्रितीच्या बाबडीनो जी कोण बापाची आयकतात ती मुजेशी येतात अशें जेजू शिवटमाना आमकां सांगता. आनीक एक क्रिस्ती घरा कसो जेवणाच्या मेजार आमी तेंच करता देवाच्या आशिर्वादान जेवण आमी सुरू करता आनी आमच्या एकवटाची म्हणजे जेवणाचे मेज आमचो एकवट बांदून हाडटा ते एकवटाची आमी जतनाय घेता. बागीर पावलो आमकां अभ्यासकारांक करून दुसरी वस्त अशें सांगता तुमी भाव भयणां घरान झगडत पूण जेवणा मेजार एक जावंकूच जाय पळय की ना. सो तो जावन आसा खरो जेवणा मेजाचो व्हड एकठांय जेवप हितून जायते बरेपण आसा. सो बागेर पावलो अशें सांगता कितलीय किंमत जावं पयलीं एकामेकाक भोगसात. जेजूची शिकवण की ना जेजूची शिकवण ते बसत मेजार एकठांय जेवता आसतना ती आमच्यांनी श्रेश्ठ पाळूं येता. जेजूच आपुणूच जावन आमकां बक्षिलें आमकां फावो नासतना ताणें बक्षिलें. तर तुमी बी एकामेकाक बक्षिचें तुमी बी एकामेकाक काकून आनी दयाळ जावचें अशें तो शिकयता. म्हणजे परतून जेजूची शिकवण जियोवप. पवित्र आत्म्याक दुखय नाका कित्याक पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेनूच हें जेजून कितें शिकयलां आनी जें कितें पवित्र पुस्तकान बरयलां तें पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेन बरयलां आनी तें पाळप न्हय म्हणजे ताका दुखोवप. सो पवित्र आत्म्याक दुखय नाका तो म्हणटा कित्याक हेच पवित्र आत्म्यान तुमकां बावतिजमा वरवीं तुमचें शिकपा मारलां. हिब्रू लोकांक तेच भाशेन देसांतले भायर सरतना तांचें शिकपा मारलो. सगळीं उचांबळाय सगळें खोटेपण सोडून दियात आनी सगळे तरेचे चाडयो आनी क्रोध पयस दवरात आनी एकामेकाक दयाळ जायात. प्रितीच्या बाबडीनो पवित्र मिसाची भेटूय आमकां तेंच करता. आमी वेगवेगळ्या रुपाची जातीची कातीची ग्रेस्त बरीत पवित्र सभेन आतार आमकां आमी एकठांय जाता. कोणूय जावं कितलें पयस जावं कितलो आस्तीक जावं वा कितलोय गरीब जावं तेच पवित्र मिसाचे भेटेन हाजीर जाता आनी क्रिस्त जेजूक शिवता. आमचो बाप एक म्हूण जेजून शिकयला तो जेजू आमकां ह्या आपल्या जिव्या उतरान बसता हाचेर आमचो बाबाट अदीक व्हड जावं दी. आनी ह्या पेंडेमिकान आमकां ताणूक घटायला दी. उबी रावया आमच्या बाबाटाची स्वता विचारूया. सपमानता देवा सर्वविधा बाबा सगळ्या आनी पृथ्वीच्या ससरा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या पिराच्या आमच्या समया तो पवित्र आत्म्या वेगळो शिकलो आपला पिताय जावलो मस्त ताका ताणें पुसले ताका पुरसाद जालो ताका बाबा ताका लिपिलो तो मेल्या मदीं देवलो तिसरे दिसा तो जिवन जाला. सगळ्याचो सर्वविधा त्या बापाच्या जल्म आसा विधान जिव्याचे विकसीत करून जातलो. सदमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे वखदां चडटा आत्म्याचे वखसणे फुडेंचे जीवन सासण्याचे जिवीत. आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो देवाच्या उतराचेर हात येवन थोडीशी आमची मागणी आमी आतां देवा बापाक उबारुया.
आमच्या कोवीड सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रश्नां आनी आडखळी फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण बावार दवरून बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या बऱ्याची मागणी आहे, आमची काकूट कर. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकर्मीक कारभार चलोवन आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या बापा, तुझ्या बऱ्याची मागणी आहे, आमची काकूट कर. जेन्ना एका मनशाक वणकोण फावो जाता तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार जेजूच्या मासा रोगताची गोठाय घेवन बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून तांणी आपल्या जिवितांत शांती समाधान हाडल्या पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या बऱ्याची मागणी आहे, आमची काकूट कर. वणकोणीन वावर कोत्तल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्सांक तांणी आपली सेवा जेजू भाशेन हालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन करून बापाची कृपा आनी व्हड तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या बऱ्याची मागणी आहे, आमची काकूट कर. हो मोकळा बापा, तुजे बस पातयेवन आमच्यो गरजो तुज्या मुखार घाल्यात. तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर आनी ह्या महामारींतली आमकां निवार. क्रिस्त आमच्या सुये वरवीं. म्हज्या बाबान आनी भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्गेच्या देवा बापाक मानता तसलें जावन मागा. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकळोतेन तूं आमच्या हातान घालताय. तुजे परबेन ती बदलताय आनी आमचे सगळेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां काडुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्ववेदार आनी सासणेच्या देवा, सरकाळी आनी सरकाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन पासून फावो हो कायदा नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारान आसतना नुयच तुजो मोग आमी भोगता. मोगार सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री.
तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय, ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकाचो बूट भोगूंक आमी भगवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां भक्तां बरोबर तुज्या अजात कोण पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आपले पियेयात, ही म्हज्या रोगत्याची कास, नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत. पातकाचें मोगसुलें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें बरोवतलें, हें म्हज्या रसाक करा. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कामगत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुज्या परजडीत तुका मोळपणान पावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरी देवाची माये सांगाती भाग्यवन धरून दिता आनी सदकाळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां पावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या
प्रितीचें आयचो आयतार बंडखणीत असलेल्या च्या वावरा पासत प्रिझन मिनिस्ट्री पासत भेटयल्लो आसा. बंडखणीन जायतो लोक आपलो गुन्यांव नासतनाय आसा आनी जायतो लोक आपलो गुन्यांव आसूनय आसा, पूण ताजे काळीज मोडसुरपाची तांकां आस आसा. कसलो वावर आमचे क्रिस्ती जायती भाव भयणां बंडखणीन विजीट करून तांकां आदर करतात आनी गायड करतात. ह्या वावरा पासत आमी हें प्रार्थना म्हणटा आसतना मागुया बराबर जेजूक मानून घेना आपलो धोनी आनी सुमीर म्हणून कसलोय लोक दुसरे तरेचे बंडखणीन बांदलेलो आसा ताचेय पासत मागुया. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र तुज्या राज्यांत येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आसपावो ग्लास दी आनी आमी आमच्या चुकींतल्यान रक्षना तशी आमची पापां मोडस आनी आमकां जाणीव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजपाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुबंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सर्व पातकांतली सुखय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही दुनिया पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तूंच तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वाटया. हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचेर पात काडटा ती. हो जेजू स्वर्गांतल्यान धाडलेलो जिवो मुंडो ह्या संवसारांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पिरगजांनी आल्ताराच्या सरभोंवती आमकां कायता आनी स्वर्गार वचून आमच्या आत्म्याक सगळ्याक ताचेर भावार्थ दवरतल्याच्या आत्म्याक आपल्या बापा सुशी आपल्या बरोबर एकठांय करूंक आशेता. त्या जेजूक शेवटेनी आमी सुभागी. तुमच्या म्हाका
दिसलो ताचे वरवीं आमकां तारण मेळ्ळो आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां तिराय आमी जीव हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचें नांव थोडेशे करून आशिर्वाद आदी 15 ऑगस्टाचे आमचे मीस सुषमा सायबणेच्या वरवीं सुमयार जातले गोरजेन सातोराचेर उलट्या आदी नव्या पिकाचेर आशिर्वाद आनी कोणशे कातरावप आसतले 6:45 सो हे मिसाक फकत थारायिल्ल्याच्यानूच हाजेरी घेवं येता आनी तुमकां सगळ्यांक ते घराक 7 वरांचेर ऑनलायन लायव्ह CCR टीव्हीचेर पळोवंक मेळटले तशेंच 15 तारखेर सेंट साबस्त्यावाची परब ही आमच्या गांवांत वर्साच्या वर्साक करतात ती ह्या वर्साक पॅन्डेमिकाक लागून सगळ्यांक येवंक मेळना म्हणटच फकत सांत साबस्त्याव वाडो तांकां 4 दीस तांकां वांटून घातलेले आसा आनी मंडावण सगळी तीच ह्या वर्साक फकत ह्या वर्साक पॅन्डेमिकाक लागून तांकां दिल्ली आसा फेस्ताच्या दिसाक तेंचेय मीस ती ऑनलायन घातलेली पूण लायव्ह न्हय सो तांचे मीस 9 वरांचेर जातले हांव आमच्या कॅटेकिस्ताच्या भावा भयणांक देव बरें करूं म्हणटा पास्टर्स डे आपल्या पाद्री भावां पासत आनी तुस्त करपाक एक ल्हानसो व्हिडिओ कांतार घातलेले तांचेर देवाचो आशिर्वाद करूं तशेंच आमचे दोतोनीच्या भुरग्यांक कॅटेकिस्तांक आनीक भुरग्यांच्या आवय बापायक हांव शाबासकी दितां जो वावर भुरग्यांच्या हातान एक होमवर्क कसो घायलेलो ग्रँड पॅरंट्स डे ताणें कितें तरी करचें तेचे पिराये प्रमाणे जावं तो बुके जावं तो गिफ्ट मेकींग ऑर कार्ड मेकींग आनी तें करून आपल्या शेपाय शेमाय कडेन दिवचें आनीक एक फोटो धाडचो आमकां म्हणून आनी ताणें धाडलेलें तें एक व्हिडियो करून तुमकां पॅरिशीन धाडलेलो आसा तुमी पयलो आस बाळगिता आमच्या भुरग्यांक शाबासकी PPC मिटींग आयज सकाळीं आसतली मिसाकूच तुमच्यो सुचोवण्यो तुमच्यांनी आजून PPC वांगडा दिवं येता दोतोनीच्या भुरग्यांनी तशेंच तांच्या आवय बापायनी आपले होमवर्क वेळार दिवपाक तसलीच करची देव बरें करूं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तो सर्वभोगेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा